रस्ता आता पे मुशीर वाडार एंट्रंस रस्त आ सर्वीस रोड आज कितलो त्योंक जालो पे वो रस्त असो पडलो आ कितले जाण तितून उदक पय पावसाचें उदक सगळें वयलो रस्त्यावयले सारकें हांगाड्यान भरता भरता तेज्या उपरांत स्कॉलाच्या भुरग्यांक त्रास जाता येता वयता लोकांक त्रास जाता. आमी वोबली सगळ्यांक सांगले पंचायतीच्या मेंबरांनी सांगले कोणूच कॅर करिना हांगासर हांगासर पळय कितल्यो गाडयो शिरकतात रातच्यो गाडयो शिरकतात हांगासर दिसाच्यो गाडयो शिरकतात आनी इतलो पेरीक जाला आनी कोणें हाडून मदत एक दिसाक घडी घातली दोन ट्रक घडी घातली आनी इतलें वर्स्ट सिट्युएशन पळय केलां न्हू सारकें हें जालां पेरीक जालां. आतां पळय रस्तो आमी कितलो त्यो सांगता हो रस्तो मातसो खरा खरा सांगता आनी तेच्या एंट्रंसान जर पळय सारकी गाडी पळय रोंग जात गाडी चुकी पडल्या आयज ती गाडी मातशी तर हे सायडीक पळय आतां पळय म्हाज्या घराचेर इलेक्ट्रीक खांबो पासून पडलो आसा गाडी डॅमेज जाल्या ओके गॅरेज फूल डॅमेज जाल्ली आसा कोण कॅरूच करिना सांगल्या उपरांत तरी पूण आमी कितल्या जाणांक सांगता मातशें एम व्ही आर कन्स्ट्रक्शनाच्या मनशाक सांगल्या या करया करया म्हणटा पूण कोणूच कांय करिना अशी स्थिती जाल्या हांगासर आनी इतके लोकांक त्रास जाता इवन मेंबर सगळे पासून इवन पळयतात पूण कोणूच कॅर करिना ना कोण इंट्रस्ट घेना हांगासर प्रत्येक जाण आपूण आपआपले हेका हांगा इलेक्शनाच्या वक्तार सगळे वोट हें करपाक वोटींग करता त्या वक्तार सगळे येवन सांगतात आपण अशें करतले सरपंच सांगता आमी तुमची समस्या हे दूर करतले हें करतले तें करतले पूण टायम येयल्या उपरांत कोणाक कोणूच हॅल्प करना दॅट्स इट आनी आमच्या आमी पळोवचें पडटा उदक पावसाचें सगळें भितर म्हाजें हितून भितर भरता पळय सगळें कित्याक वयसान सगळें फूल जाता पळय खड्डे कितले पडले आसा काँक्रिटान गाडये कितले गाडयेचे टायर कट जाले पंचर जाले गाडये आमी आसा कोलवाळे हायवे NH66 इंडस्ट्रियल बिरानी त्या थंयसर आनी हो जो सर्वीस रोड आसा हो सर्वीस रोड सारको डेंजर कंडिशनान जाल्लो आसा सगळें ह्यो सगळी खडी बिडी सगळी वयर सरलेली आसा दुसरो जो पावस पडटा आनी जे पावसाचे जे सगळे हायवेचेर उदक येता तें सगळें उदक सगळें त्या सर्वीस रोडाचेर सर्वीस रोड सारको डेंजर जाल्लो आसा गाडयांक तर सारको डेंजर जाल्लो आसा तें काल जेन्ना पासून सर्वीस रोडाचेर गाडी लॉडाची गाडी येताली ती पासून तो रोड खसल्या कारणान ती ट्रक आसा तो लवणलो लायटीच्या खांबा लाटीच्या खांबा वचून तो शेडी तरी बरो भितर ते शेडीन गाडी आसलो त्यो मातशें डॅमेज जालें आनी हो जो काम करता आसतना एम व्ही आरान हें जें काम करता आसतना तो सर्वीस रोड अशी करूंक जाय आसलो सारको पूण तो करूंक ना लोक येयल्ल्या दिसा कितलेशेच तरी एक्सिडंट जातात आनी लोक प्रत्येक दिसा गिरी ते 15 मेरेन तर डेली ह्या सर्वीस रोडाक आनी हायवेचेर एक्सिडंट जायत आसतात. आतां जवळ जवळ 26-27 वर्सां हांगा कोलवाळे रावता हें आमचें घर हांगासर आसा हांगासर शेतां करी आमी आतां बागायत करता हो नॅशनल हायवे जेन्नाच्यान केला आतां 3 वर्साचेर आमकां सतत 3 वर्सां पाणी भरता हें आतां कशें पाणी येता कशें येता तें सगळें वयरसून पाणी येता दक्षिणेक उत्तरे कडच्यान येता वयरच्यान हांगासून अस्नोडे प्रकल्प आसा हेचो पाणी येतो पायपाची ती हांगा येयल्ली आसा थंयसून जी पायपां येयली आसा ती सकयल वयता हांगा थंयसुनूय पाणी येता तें सकयल वचा आसलें इतकी वर्सां आतां 40-50 वर्सां नॅचरली वचा आसलो तो फ्लो हांगासर बंद जाल्लो आसलो सगळीं वातां तुमी दवरलेली आसा काल आतां थंय ट्रक पडटा 3-4 फावटी ट्रक पडलेले आसा त्याय सायडीन ती सर्वीस रोडाची वाट लायिल्ली आसा आमकां सर्वीस रोड नासतना सर्वीस रोड हरशी पयलीं करूंक नासलें तेचें कांयच करूंक ना पंचायतीन बीन हेंचो तेंच्यांनी प्लॅनींग बीन कांयच दाखोवंक नासलें पयलीं मॅनिपुलेट केला प्रत्येक वेळी येता पयलीं सरळ आसलो मागीर उंची उंची दिली आनी आमकां पाणी भितर हाडलें हें पाणी आतां भितर येता तेंकां सांगून सुद्दां की जेका म्हणटा एग्जिक्युटीव इंजिनियर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा कडेन गेलो CMO नोटींग घेवन गेलो तरी अजून तुमचें कांयच जायना एही सांगता तूं आमकां व्हाय म्हणून विचार बरोवन दी आपूण तुका सांगता व्हाय आनी व्हायक आमी उत्तर दिवंक शकना म्हणून एही सांगता पयलींचो एही आसलो फर्नांडीस बाब तो म्हाका फॉर आसलो आतां ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल हे आमचे आमचे डॅवलपमेंट नॅशनल हायवेचे आमचेच डॅवलप आमच्याच पयशांनी डॅवलपमेंट करता कितें कोणाक लागून करता कांयच कळना तो पाणी भितर भरता आमकां रातचें जागरणी करचें पडटा एक सारकें शुटींग कितें म्हणून करपाचें रातचें पाणी भरता तेन्ना शुटींग लायटी नासता कसो शुटींग करपाचें कोणाक लागून शुटींग करपाचें गव्हर्मेंटान प्रशासक कितें आसा इंजिनियरींग कसलें इंजिनियरींग सारकें करा आनी आमकां हो सारको तुमी परत आसा तो खळी करून दिया आनी बऱ्या भशेन तें पाणी सकयल वचून